शुभ वर्तमान. आयचे सुवार्थेंतले सोबीत उतर जे आमच्या कानाक मारचे आनी मोतीक संतोष दिवचे आसा. सरशीण म्हणलें उतर वा ताचे सरशीण वा जेजू सरशीण म्हणलें उतर. लोक्या जोम्यान सर पिडांक बली जाल्ल्या लोकांक जेजू सरशीण हाडली आनी जेजूच्या पांयां तळा दवरली. ताचे सरशीण हाडली कित्याक तो तांकां सरशीण करता, लागीं करता. जेजूचें व्यक्तित्वच हेंच, लागीं करचें. तो लागीं जावंक आयिल्लो. ताणें मनशापण घेतिल्लो असो उद्देशच होच, आमकां लागीं सरचो आनी आमकां लागीं करचो. ताका लागीं सरलेलीं सगळीं नव्या जिवान भरलीं. कित्याक ताका लागीं सरून मोन्यांनी वाच्या चकत जोडली, कुरड्यांनी दिश्ट जोडली, तोंट्यांनी पांयाक बोळ जोडलें, पांगड्यांच्या जिवान चेतन आयलें, पिडेस्तांनी भलायकी जोडली, पातक्यांनी बोक्सांनी जोडलें आनी नवी जिणी जोडली. ताची शिकोवन आयकल्ल्यांनी आनी ताची अत्सर्यां पळयल्ल्यांनी विजमेत काय उच्चारली, म्हणजे ताचे थंय देवाक देखलो. सुवार्ता इतल्यारच रावना, सुवार्ता जेजूचें मोवाळ आनी दयाळ मन आमचे समोर दवरता. लागीं सरिल्ल्या लोकां थंय तो सुरसुरे भोगता, तांची तान भूक तो समजता आनी तांकां दादोशी करता. तांकां उपाशी धाडूंक म्हाका मन ना, वाटेर ते तंग जातीत. जेजूच्या ह्या उतरांनी ताचो हुस्को निश येता. आमचो देव आमकां समजता आनी आमकां लागींच आसा. देवाच्या उतरांत, मागण्यांत, आमच्या मोगा सेवेच्या करण्यांनी, आमी वेळ दिवच्या भोंवडांतय जेजूक आमी लागीं सरता आनी तो आमकां लागीं जाता. जेजूक लागीं सर आनी तो तुका वेंगतलो, नवो करतलो आनी ताका वेंगलेली ताचे बरीच हेरांक लागीं करचे मोवाळ्यान भरतली. शुभ वर्तमान.